Samsar. Tumka sarv Daijiworld vikshakank ya Sobith karyakramak Sobith Kutam Shabith Samsar ev karmakta December mahinyat ami asav santosacho mahino ani aaj tumche mukhar aav ek laik stri javno stri ani balaiki ya vishe thodi mujhe abhipray dovronku tumche mukhar asav. एक स्त्री देवाचे अति उन्नत रसना. अ वुमन इज द मोस्ट ब्यूटिफुल क्रिएशन ऑफ गॉड. आणि भलायके विशयांत हांवें सांगचें जाल्यार भलायकी म्हळ्यार केवल पिडा नासतना रावचें न्हय. भलायकी म्हळ्यार आमचे दैहीक मानसीक भावनात्मक समाजीक समतोलन म्हण हांवें म्हणयत. आनी हांगासर एक स्त्री कॉर्नस्टोन एका कुटुंबाचो आडीकल्लू. वेन ए गर्ल इज बॉर्न अ फॅमिली इज बॉर्न. एक चली जल्मताना आमी खंडीत जावन म्हणयेत एक कुटुंब जल्मता. द हँड दॅट रॉक्स द क्रेडल रुल्स द वर्ल्ड. पाळणे दोलोवचो हात सगळो संवसारत राज करूंक शकता की हें आमकां सगळ्यांक गोत्त आसचो तसलो विशय. एक बॅकबोन एका कुटुंबाचे बॅकबोन एक स्त्री. आनी ह्या खातीर आज आमी पळय जय आमच्यो स्त्रियो कितल्यो भलायकेवंत आसात कितल्यो भलायकेवंत आसात. इकनॉमिक्स हांव शिकोवन आसली आनी ह्या वेळार लिंग तारतम्य ह्या विशयांत आमी डिस्कस करनासले. हांव सेक्स रेशियो म्हळ्यार 1000 दादल्या मनशांक कितलीं बायल मनशां आसात म्हणून. आनी हांगासर बारी दुखाची गजाल कितें म्हळ्यार 1901 इशवेंत आमच्या भारतांत 1000 पुरुशांक 972 चलयो आसुल्ल्यो. हे 1901 इशवेंत. 1951 त्यो उण्यो जाल्यो 946. 2001 933. 2011 940. तुमकां अत जालें म्हूण चिंता. 972 930 933 940 असो अर्थ कितें. आमी खंय प्रगतीपर आसा. जर तर त्या वेळार पीड आसल्या वेळार मस्त कश्ट आसल्या वेळार जर तर स्त्रियांचो सांको सड आसलो जाल्यार आज कित्याक उणो जालो कित्या खातीर उणो जालो हे सवाल तुमचे मुखार आनी म्हजे मुखार सांगत आस. तुमकां हांव ऑल इंडिया फिगर्स दिता. 1 वर्सा 100 वर्सांच्या भुरग्यांचो लिंग परिपाता म्हणटा आमी सेक्स रेशियो. ल्हान भुरग्यांचो रेशियो 1951 1000 पुरुशांक 1000 चेड्या भुरग्यांक 983 आसल्लो. 1991 945 943 945 2001 927 2011 918 ಏ ಬುರ್ಗ್ಯಾನ್ಸೋ ಸೆಕ್ಸ್ ರೇಷಿಯೋ 983 945 927 918 ಆಜ ಆಮಿ ಮುಂಟಾವ್ ಆಮಿ ಲಾನ್ ಬುರ್ಗ್ಯಾಂಗ್ ಮಸ್ತ್ ವಕ್ತಾನ್ ದಿತಾವ್ ಮಸ್ತ್ ಖಂಡ್ ದಿತಾವ್ ಆನಿ ಸರ್ಕಾರ ತೇನ್ ಕರ್ತಾ ಏನ್ ಕರ್ತಾ ಮುಂಟಾವ್ ತರ್ ಎ ಲಿಂಗ ತಾರತಮ್ಯ ಕಶೆ ಆಯಿಲ್ಲೆ ಪುಣ ಮಕಾ ಸಾಂಗೋಂಗ್ ಸಂತೋಷತ ಆಮ್ಚ ಸಮಾಜಿಂತ ಆಮ್ಚ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡಂತ ಆಮ್ಚ ಉಡುಪಿಂತ ಆಮಿ ಮುಖಾರಸಾವ್ ಆನಿ ಆಮಿ ಕಥೋಲಿಕ ಆಮ್ಚ ಸಲಿಯಾಂಕ ಮಸ್ತು ಮಹತ್ವ ದಿತಾವ್ ಆನಿ ಯಾ ಖಾತೀರ್ ದೇವಾಕ ಆಮಿ ಅರ್ಗಾನ್ ದಿಸಯ್ ಉಡುಪಿಂತ 1000 ದಾದ್ಲ್ಯಾಂಕ 1130 ಸಲಿಯೋ ಆಸಾತ್ ಆನಿ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಅಂತ 1022 ಸಲಿಯೋ ಆಸಾತ್ ಆನಿ ಲಾನ್ ಬುರ್ಗಿ ಉಡುಪಿಂತ 958 ಆಸಾತ್ ಆನಿ ಕೋಡಿಯಾಳ ಅಂತ ಯಾ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಅಂತ 952 ಆಸಾತ್ ಏ ಉಣೆ ಜಾಲೆ ಕಿತ್ಯಾಕ ಮಳ್ಯಾರ ಹಂಗಸರ್
भुरगें पोटांत आसता नंत सोलो सली म्हणलो बीत आमच्या क्रिस्तांव मध्ये हांव जनरल हांगा उलयता आमकां कळ जाय देखून आमच्या क्रिस्तांव मध्ये व्हडलें तारतम्य ना पूण जाल्यार हळ्ळ्यान ही नांगे सोलो आनी सली त्या खातीर चेडूं भुरग्याचो गर्भपाता आतांत आमकां गुत्त आसा आमच्या सल्यांक आज लग्न करूंक सलयो नांत जाल्यार सोलो सकळांचें तोंड फुलता सली थोड्या स्त्रियांचें दादल्यांचें तोंड बावता पूण हांगासर चड फुलां जाय आमची भुरगीं सलयो जाल्यार कित्याक म्हळ्यार एक सली आसल्यार मात्र समाज मुखार वता नाजाल्यार वचूंक साध्य ना फिमेल फिटिसायट हो एक मुख्य समाज गर्भ जावन सुरू जाता स्त्रियांच्या भलायकेक गणणें ना दुसरें सली वाडटना आमचो अभिप्राय कसोलो तांच्या भलायकेक आमी कितलें म्हत्व दितां सल्यांक आमी आतां आमी चेंज जाल्यां आतां आमी चेंज जाल्यां पूण आजी की थोडी कुटुंबां आसूंक पुरो सल्यांक आमी बरें फूड आनी बरें कित्याक म्हळ्यार तो चेडो भुरगो म्हणचें आमी तो चेडो भुरगो तूं सली फाल्यां सकाळीं दुसऱ्यांगेर वेचें देखून शिकपी तुमकां व्हडलें दी जाय म्हण नातलें आतां अभिप्राय चेंज जाल्या आनी खाण जाल्यार आमी कशें दिता आमच्या भुरग्यांक सलयांक कितें जाय म्हळ्यार तांकां बरें खाण बरें एक्सरसायज बरें मोतीची भलायकी संतोशाचें वातावरण ही आमकां अती मुख्य त्या खातीर आमी म्हणयेत सुरविली वाडावळ मोस्ट इम्पॉर्टंट सुरविली वाडावळ मोस्ट इम्पॉर्टंट आनी ल्हानतावन जर तर आमी आमच्या भुरग्यांक घट केलें घट म्हळ्यार मोठाय म्हण हांव म्हणना भलायकेन घट केलें मुखार तीं घटत जावन उरतात जर तर ल्हानतावनूच तीं अल्बी जालीं आमची सलयो मुखार आनीकय अल्बी जावन आसतात आनी आतां दुसरें हांवें वाडोवन येवच्या भुरग्यां विशीं परत्याक हायस्कुलांत आसच्या भुरग्यां विशीं सांगात आज पी यू सीच्या कॉलेजीक येवच्या सलयां विशीं उलोवंक सोदतलो मुख्य विशय कसोलो म्हळ्यार आज आमी भलायकेक चड म्हत्व दिना कितून म्हणसर ही म्हजी अभिप्राय तुमकां रुजता म्हण म्हाका गुत्त ना भलायकेक आमी चड म्हत्व दिना आमी फॅशनाक चड म्हत्व दिता कित्याक म्हळ्यार हांवें कॉलेजीन पळयलां हांवें हायस्कुलाक येवच्या भुरग्यांक पळयलां आज एकच तांच्या मतींत आसचें हांवें बारीक जाय जाय म्हजी बॉडी बारीक सोबीत दिस जाय म्हजो रंग बारी बरो आसा जाय देखून हांव इल्ली पुडपुडीत आसल्यार तें पातक आनी मस्तपटी आमी आवय बापूय तांकां ह्या विशीं आमच्या मतीन ती तेंत आसता हांवें म्हज्या व्हडल्या दुवेक तशेंच केल्लें तूं मोटें म्हणटालीं हांव देखून मोटाय म्हळ्यार एक पातक म्हणले बरी आमी चिंतचें आनी हाच्या वरवीं कितें जाता तांकां जाय जाल्ली बॅलन्स्ड डायट तीं कांयनात बॅलन्स्ड डायट तीं कांयनात मस्त पटी आमी पळयलां तीं कॉलेजीक येताना या स्कुलाक येताना तांणी सकाळींचें ब्रेकफास्ट काणी वचो ना मोस्ट इम्पॉर्टंट जेवण सकाळीं ब्रेकफास्ट आनी हो ब्रेकफास्ट तांणी काणी वचो ना दनपारां 12:30 म्हणसर क्लास खाली पोटान बसतात आनी ताच्या उपरांत दनपारां वचून बेकरींत एक पफ या एक कोल्ड ड्रिंक तांकां घरांत हांवन हाडिल्लें जेवण आनी नाका आजकाल कॅन्टीनांनी शीतकडी आसल्यारय तांकां नाका बुती हाडूंक तांकां लज दिसता आनी हाचे वरवीं हांव ही टिका कर म्हणचें न्ही हांवें सांगचे विशय हे सत विशय देखून आनी देखून ती फावो तें खाण खायनात आनी मस्त पटी तांकां खाणाचें म्हत्व गुत्तना आमी तांकां सांगना मस्त वेस्ट करतात आनी घरा मस्त सिलेक्टीव म्हण आमी म्हणयेत आनी ह्या वेळार आमी स्त्रियांनी कितें सांग जाय तांकां कितलीशीं जाणां व्हड व्हडचीं आसतात कितलीशीं जाणां जेवण नासलीं आसतात जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक बेस्ट दिता वय पूण ताच्या सांगत आसतना तांकां सांगचें पडटा आमी उलयचें पडटा आनी तांणी इल्लें बरें करन खाण जेवण जेवी जाय म्हण सांगचें पडटा आनी तांणी इल्लें मोटाय गेल्यार ती व्हडली गजाल्ले कित्याक एक्सरसायज इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट आतां आमी थोडो विराम घेवया सोबीत कुटाम शाबीत समसार
परत्यान तुमकां स्वागत. हांव तुमचे लागीं आमच्या वाडोवन येवच्या भुरग्यां विशीं उलयतालीं. आनी हीं भुरगीं वाडोवन येवचीं भुरगीं तांकां इम्युनिटी रोग निरोधक शक्ती हे जाय जाल्यार तांकां मोस्ट इम्पॉर्टंट एक्सरसायज. आमी कितें पळयलां म्हळ्यार आजकाल भुरगीं 1 किलोमिटर चलोवंक आमची चेडवां भुरग्यां हांव पर्टिक्युलरली चेडवां भुरग्यां विशीं आज उलयतां चल्यां विशीं उलयना 1 किलोमिटर चलोवंक तांकां कसता. आनी आमी चिंचे आमच्या भुरग्यांक मस्तू पुरो जाता देखून आमी तांकां हे पुरा कश्ट दिवं नजो. कितलीं भुरगीं चलतात, कितलीं भुरगीं खेळटात, कितलीं भुरगीं उडकाणां घालतात आनी कितलीं भुरगीं योगा या कितेंय करतात तीं भुरगीं स्ट्रोंग जावन आसतात. तांची दैहीक वाडावळ मानसीक वाडावळ बारी बरी आसता. आनी एक उतर आमचे ऋतुस्रावा जाताना भुरगीं आनी आमी पयल्या सुवातेर मस्त जाणां घरा आवयो आमच्या भुरग्यांक मेन्स्ट्रुएशनाक आमी तयाराय करिनाव. आजकाल सकाळ सांगूंक सुरू करतात भुरग्यांक पूण आमकां ते लज दिसता ह्या विशीं सांगूंक. कित्याक आमी तांकां बरेंकन सांग जाय आई वाडोवन येवची तांकां सायन्सान शिकतात ती ही वाडोवन येवची प्राय आमी कशें आसत जाय आनी मेन्स्ट्रुएशन म्हळ्यार बरें पाडणें आदी आसलें मेन्स्ट्रुएशन म्हळ्यार कर्स आतांय तोणी हेरां जातीची आनी पुरा सांगूंक पुरो तशें. पूण आमकां तो गोत्त आसत जें मेन्स्ट्रुएशन ऋतुस्राव म्हळ्यार कितें. ऋतुस्राव म्हळ्यार एक नॅचरल प्रोसेस. ह्या वेळार भुरग्यांनी सोलोन वेचे कश्ट न्हय या तांणी एक्सरसायज करचे कश्ट न्हय. ह्या वेळार तांणी चड वारें भायलें वारें तांणी चड सेवी जाय आनी बरें प्रोटीन आसलें तसलें हे जेवण जेवी जाय. मस्त उदक दूद या इतर पिवना सेवी जाय आनी नॉर्मल जावन आसत जाय. जर तर हांव घरा एक आवय जावन हो सुरू जाली हाका पिडा म्हणन जाल्यार त्या भुरग्याक कितें ते मतींत वता. पूण एक आमी जागृतकाय करी जाय ह्या वेळार अति रक्तस्राव आसल्यार डॉक्टरा कडेन वचत जाय. रक्तस्राव ना जाल्यार डॉक्टरा कडेन वचत जाय. या इतर कलींग कॉम्प्लिकेशनां हे रावणांतली तसली पडकाणी आसल्यार डॉक्टरा कडेन वचत जाय. आनी ह्या वेळार तांच्या स्थानांनी लंप येवचे सहज. हांव धाकतेर न्हय पूण एक लायक स्त्री जावन तुमच्या लागीं उलोवचें इल्लेशें म्हाका गोत्त आसलें तुमच्या लागीं हांवें शेअर करचें. डॉक्टरां येंत म्हणटात ह्या टायमार तांच्या ब्रेस्टांनी तांच्या स्थानांनी लंप येवचे सहज आसतात. आनी हेयी आमी तांकां सांगत जाय तांणी तांकांत आपडोवन पळय जाय कितेंय लंप आसा गी म्हूण. आनी ह्या वेळार दयाकन सूख समजनाकात. दिसाक टायट वस्तूर घालयत कोणना पूण रातीच्या आनी पुरा टायट वस्तूर घालचें न्हय. सांगत आस आमच्या प्रत्येक पाटाची नितळाय मस्त नितळाय करचें तसलें अवश्य. आनी हे आमी आमच्या भुरग्यांक सांगत जाय आनी आमच्या चलयांनी हे उडास दवरी जाय. कित्याक आमी सांगता म्हळ्यार मस्त आमची भुरगीं कॉलेजींनी येवन फेंट जावचें. ह्या वेळार आमकां सुरू बेन दिसतालें. कडेक गायना कॉलेजिस्टान सांगलें आनी तांकां तिक्के एडवायस करा तांणी खाली शिदा धांवन येवचें न्हय ब्रेकफास्ट नासतना. तांणी घट्ट खायचें ह्या वेळार आनी तांणी ही एक व्हडली पिडा म्हूण चिंतूंक नजो. तांणी नॅचरल प्रोसेस म्हूण चिंती जाय. नेक्स्ट हांवें येवचें कुटमाक आनी एक काजर इस्त्री. एक काजर इस्त्री एक काजर इस्त्री आपल्या भलायकेचे केर काण घेता गी. सडावत कुटुंबांनी येदो म्हणसो केर नातिल्लें आतां तिके स्त्रियो केर काण घेतात. हांगासर एक स्त्रियेन घरचें 90% काम तिणेंत करी जाय म्हण आसा गी. दादल्याक कितेंच पाट ना गी. ही सवाल हांवें तुमचे मुखार विचारचें कित्याक म्हळ्यार मस्त कडेन हांवें पळयलां आनी म्हाका राग येता. कित्याक म्हळ्यार एक दादल्याक वाण सयत एका स्त्रियेन हाडली जाय आनी ती बोशी तिणें फाटी वरी जाय. कित्याक हांव दादलो जर तातूंत तुज्या स्त्रियेचो नीज जावन मोग करताय जाल्यार त्या स्त्रियेची भलायकी कशी आसा म्हूण पळय जाय. भुरगीं कशीं डिमांडींग ल्हान आसतना तूं ताप येताना न्हिदताय तुजीं भुरगीं ताप येताना न्हिदतात पूण एका स्त्रियेक न्हिदोंक सय ती वेळ ना. आनी एक मुख्य विशय ती गर्भेस्त आसतना आमी तिका कशें ट्रीट करता. तिणें कंटिन्युअस काम करनंत वचत जाय गी.
ती डिलिव्हरी झाल्या उपरांत डिलिव्हरी झाल्या उपरांत हांगासर दोन विशय तुमचे मुखार हांव दवरतां. पयले अति जागृतकाय करची एका बाळांत स्त्रियेची गरज ना. तिका चाळीस दीस रेस्ट जाय वय तिणें बेड्डा वयले उठोवन जो म्हणलें बेश्टें सांगतास तिका सरबेची खाणां देऊन मोठें करीचें म्हूण गरज ना. तिका ह्या वेळारी जाय तितलें एक्सरसायज जाय, ह्या वेळारी तिणें वेट घालनो जो. सांगतास तिची मोतीची भलायकी ह्या वेळार बरी आसा जाय. ह्या कित्याक म्हणटा म्हळ्यार मोस्त सदां मोस्त म्हण हांव सदां एक 30% स्त्रियांक पोस्ट नेटल डिप्रेशन येता. भुरग्यांक जाल्या उपरांत खिन्न ते येता तांकां खिन्न ते. आनी ह्या वेळार आमकां हाचे विशयन गोत्त आसता गे आदी सूताका वाय म्हणटाली सूताका वाय. आनी ह्या वेळार स्त्री रागिश्ट जाता, भुरग्याचें तोंड पळयना आनी हरियकल्या की तोंडाक आयिल्ले बरी उलयता. आनी आमकां हे विचित्र दिसता जावंक परो सर बेन करता ही स्थिती स्त्री म्हूण जावंक परो ना. तिका एंग्जायटी डिप्रेशन येवचें सहज कित्या म्हळ्यार हार्मोनल चेंजस हाच्या विशीं आमी जाणा जाय जाय. आनी कुडले डॉक्टर हॉस्पिटलांत आसतना डॉक्टरांक कळटा पूण आमी सांगत जाय आनी वखदांच्या सांगता आमी तिका अंडरस्टँड करी जाय. ती आमची स्त्री आमच्या कुटुंबाची स्त्री ती देखून आमी तिका अंडरस्टँड करी जाय. दया कर स्त्री भयण्यांनो आमी आमच्या भलायके विशीं कांय गमन दिवचें ना. आनी मस्त बडी तुमकां गोत्त आसा ह्या दिसांनी ब्रेस्ट कॅन्सर एवॉयडेबल कॅन्सर आमच्यो स्त्रियो ह्या कॅन्सरांनी मरतात. पयले ती तांचीच परिक्षा करिनात, आतां आमच्या स्थानाक लावन आमी परिक्षा करया ती आमी करिनात. दुसरें आमकां लंप आसल्यार आमी तें लिपोवन दवरचें. म्हाका गोत्त आसल्यो 3-4 स्त्रियो आनी लिपोवन दवरून कॅन्सर 4th स्टेजीक वचून ती देवा कर्शीन गेल्या. दया कर आमी अशें करचें नाका. आनी एक मुख्य विशय ब्रिटल बोन्स. केदाळी स्त्रियो दूद पियेनात या फावत एक हे खाण खाणेनात कित्याक म्हळ्यार सगळो दीस काम सगळो दीस आमच्या भुरग्यांक पळयजांय म्हज्या घोवाक पळयजांय म्हाका जेवंक वेळ ना. दया कर आमी अशें करचें नाका. आमी शिकिल्ल्यो स्त्रियो आमी आधुनीक कालांत आसल्यो स्त्रियो म्हजें हेल्थ सांबाळची जबाबदारी म्हजी कुटुंबांत देखून दया कर आमी दादल्या लागीं विनंती करची, भुरग्या लागीं विनंती करची. आमी स्वार्थी जावचें नाका जर तर म्हज्या आवयक ताप येता हांवें तिका न्हिदाय जाय रेस्ट काणें म्हणत जाय आनी हांवें काम करी जाय. आजकाल घोव बायल दोगांत आसतना न्युक्लियर फॅमिली आसतना एकल्यान काम करूंक साध्य ना. आनी निमाणें आनी एक अति मुख्य विशय एक स्त्री 40 वर्सांची जाताना तिका ऋतुस्राव बंद जाता. हाका आमी मेनोपोज म्हणटा. आनी ह्या विशयान मोस्ट तूं जाणांक आमकां गोत्तू ना. हांव नीज जावन तुमचे मुखार आसा. हांवें भोगला मेनोपोज त्या खातीर आनी ह्या विशयान म्हाका सांगत जायच म्हण आसलें. 40 वर्सां जाल्या उपरांत 40 आनी 1 40 आनी 2 40 आनी 3 थोड्यांक 50 इयर्स सकास सडून जाता ऋतुस्रावान. थोड्यांक पोटांत फायब्रॉयड म्हणटा आमी गर्भकोशांत फायब्रॉयड म्हणटा आमी टू मच ब्लिडींग सुरू जाता आनी ह्या वेळार स्त्रियो लिपोवन दवरतात. थोड्यांक युटेरस सकयल देंवचें म्हूण आसा आनी थोड्यांक थोडे पटी हें केलें थोडे पटी ऋतुस्राव रावता, थोडे पटी इल्लो इल्लो जाता, थोडे पटी चड चड जाता, थोडे पटी घाणीसो ऋतुस्राव आसता. हे पुरा चेंजस जाता दैहीक. मानसीक चेंजस अति मुख्य आनी ह्या वेळार डिप्रेशन इज व्हेरी व्हेरी कॉमन. डिप्रेशन हॉट फ्लशस राग करचो आताक मेळिल्लें उडोवचें हें पुरा आमचे मदें आसता. आनी ह्या वेळार घरा कितें जाता दादलो ताका कांय गोत्तू ना. भुरगीं कॉलेजीक वेचीं, थोडीं गर्सोण वेचीं, एम्टी नेस्ट तांकां कांय गोत्तू ना. त्या खातीर दया कर्न ह्या मेनोपोजा विशीं जाय तितलें वाचूंक मेळटा टिवीर आनी माध्यमांनी. भुरग्यांनो
उडास तोरा तुमची आवय एक क्रिटिकल फेज म्हणटा आमी पतीनो उडास तोरा आणि आमिंत स्त्री आणि उडास तोरी जय व मेनोपोजल टाइम टेम्पररी टाइम उडास विसरता राग वेता राग येता डिप्रेशन जाता पुरो जाता या वेळार आमी डॉक्टरा लागी वसून वखदां खाणेची अति मुख्य देखून हांवें तुमचे लागीं स्त्रियांच्या भलायके विशयांत उलयली एक लायक स्त्री जावन उलयली आनी दया कर्ण पोरत्याक एक स्त्री भयण जावन तुमचे लागीं हांवें विचारचें आमच्या भलायकेची आमी जागृत करया भलायके वन स्त्रियो जावन आमचे समाज बांदून हाडया तुमकां सर्वांक देव बरें करूं Samsar.